नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री आनी भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जे.पी. नड्डा हांची नवी दिल्लीत भेट घेतली. तिरंगाच्या इतिहासाची म्हायती दिवपी प्रदर्शनाचें आयज पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांचे हस्तुकीं उक्तावण जालें. निवृत्त शिक्षक लेगीत सदांकाळ शिक्षकच उरता अशें राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी म्हळां. आतां पुराय खबरो. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री आनी भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जे.पी. नड्डा हांची नवी दिल्लीत भेट घेतली. गोंय अनुसूचित जमाती राजकीय आरक्षण विधेयक संसदेत संमत केल्ल्या खातीर मुख्यमंत्र्यान तांचे उपकार मानले. गोंय वैजकीय म्हाविद्यालया खातीर 50 अतिरिक्त MBBS जाग्यांचो प्रस्ताव बेगीन पुराय करपा खातीर मुख्यमंत्र्यान तांचो आदार मागलो, जो प्रस्ताव हे पयलींच राष्ट्रीय वैजकी आयोगा कडेन सादर केला. राष्ट्रीय तंत्रज्ञान संस्था म्हळ्यार NIT गोवान गोंय कुंकळ्ळी पुलीस स्टेशनाच्या सहकार्यान काल हर घर तिरंगा रॅलीचें आयोजन केलें. स्वातंत्र्य दिसाचें म्हत्व जनतेक कळचें आनी नागरिकां मदीं देशभक्तीची भावना निर्माण जावची म्हूण ही रॅली NIT गोवा कॅम्पसासावन सुरू जाली आनी कुंकळ्ळी मार्केट मेरेन गेली. NIT गोंयचे संचालक प्रोफेसर OR जयस्वाल हांणी ह्या रॅलीक पांचवो बावटो दाखयलो. कुंकळ्ळी पुलीस स्टेशनाचे कर्मचारी, विद्यार्थी, सुरक्षा कर्मचारी, गृहनिर्माण कर्मचारी आनी पुलीस कर्मचारी तशेंच हेरांनी ह्या कार्यावळींत वांटो घेतलो, जो तांचे मदीं राष्ट्रीय एकता आनी अभिमान वाडोवपाचो एक सामुहीक प्रयत्न आशिल्लो. मोहिमेचो एक भाग म्हणून सगळे रहिवाशी आनी दुकानदारांक भारताच्या 19व्या स्वातंत्र्य दिसा निमतान 13 ते 15 ऑगस्ट 2025 हे मजगतीं तांच्या घरांचेर आनी आस्थापनांचेर राष्ट्रध्वज फडकावपाक प्रोत्साहीत ही मोहीम करता. तिरंगाच्या इतिहासाची म्हायती दिवपी प्रदर्शनाचें आयज पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांचे हस्तुकीं उक्तावण जालें. हर घर तिरंगा मोहिमेचो एक भाग म्हणून पुरातत्व संचालनालयान 13 ऑगस्ट ते 15 ऑगस्ट मेरेन संस्कृती भवन पाटो पणजी हांगा तिरंगाच्या इतिहासाचेर हे खाशेलें प्रदर्शन घडोवन हाडलां. Today we gather here to celebrate the evolution of the Indian tricolor, a symbol of our nation's pride and unity. The Har Ghar Tiranga campaign initiated by our Honorable Prime Minister Narendra J. Modi has brought our national flag into the hearts of homes and millions of Indians. इतले मजगतीं गोंय येरादारी खात्यान आयज पणजी शारांत मोटरसायकल पायलट पर्यटक टॅक्सी ड्रायव्हरांच्या जोडपालवान खासा रॅली काडली. ह्या वेळार तांणी वंदे मातरम तशेंच भारत माता की जय अश्यो घोशणा दिल्यो. जाल्यार गोंय भारतीय जनता पार्टीच्या बायलां मोर्चान हर घर तिरंगा हे उपक्रमाचोच भाग म्हणून शहीद प्रतिमा स्वच्छता उपक्रमा वरवीं आयज पणजे आझाद मैदानावेले हुतात्मा स्मारकाची स्वच्छता केली. दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीक प्रशासकीय निधी म्हणून गोंय सरकारान 4.5 कोटी रुपया मंजूर केल्यात आनी ह्या निधींतलो कांय वांटो जिल्लो पंचायत कार्यालयाच्या सुदारणे खातीर वापरतले. ही म्हायती दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीचे अध्यक्ष अनिता थोरात हांणी दिली. थोरात हांच्या येजमानके खाला दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीची पयली बसका जाली. 15व्या वित्त आयोगा कडल्यान जिल्लो पंचायतीक अजून कांय रक्कम येवपाची बाकी आसा, ती रक्कम बेगोबेग मेळची ह्या खातीर यत्न जातले अशें तांणी सांगलें. ते शिवाय दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीचे स्वताचे भवन बांदपा खातीर दवर्ली हांगा सुवात पळयल्या अशी म्हायती तांणी दिली. ह्या बसकेंत गोंय सरकारान 3रो जिल्लो करपाचो जो प्रस्ताव दवरला त्या प्रस्तावाक तेंको दिलो जाल्यार ST राजकीय आरक्षण विधेयक लोकसभा आनी राज्यसभेत मंजूर जाल्ले खातीर केंद्र आनी राज्य सरकाराक परबी दिवपाचो थारावूय ह्या बसकेंत मानून घेतलो. 15 ऑगस्टाक पोरन्या सचिवालयाच्या मुखार स्वातंत्र्य दीस मनयतात. देखून 13 ऑगस्ट आनी 14 ऑगस्ट ते 15 ऑगस्ट मेरेन येरादारी वळयतले. 13 ऑगस्टाक सकाळीं 6 ते 15 ऑगस्ट सकाळीं 6 मेरेन बांदोडकर पुतळ्या सावन आबादे फारिया पुतळ्या मेरेनचो DBB रस्तो वाहन येरादारी खातीर बंद आसतलो. 15 ऑगस्टाक सकाळीं 6 वरांचेर DBB रस्त्याचो सुवाळो सोंपे मेरेन बांदोडकर पुतळ्या सावन फेरी ऑफ जंक्शन मेरेनचो रस्तो वाहन येरादारी खातीर बंद आसतलो. 13 ऑगस्टाक सकाळीं 6 ते 14 ऑगस्ट 6 मेरेन DBB रस्त्याचेर येरादारी सदचे भशेन वचपाक मेळटली. तर 14 ऑगस्टाक सकाळीं 6 वरांचेर ते 15 ऑगस्टाक कार्यावळीचे निमणे मेरेन येरादारी फेरी ऑफ जंक्शना कडेच्यान अर्बन हेल्थ सेंटर चर्च स्क्वेअर जोझफ फाल्काव रस्तो कोर्तीन सावन प्रिंटींग प्रेस जंक्शना कडेन वळयतले. वाहन चालकांनी ह्या वळिल्ल्या रस्त्याच्या मार्गाचेर आपली वाहनां उबी करची न्हय आनी येरादारी पुलिसांक सहकार्य करून येरादारीचो प्रवाह सुटसुटीत करचो अशी विनवणी आसा. हर घर तिरंगा ह्या मोहिमे खाला काल आनी आयज मडगांवां तशेंच नावेली ह्या सुवातींनी प्रभात फेरयो आनी हेर कार्यावळी जाल्यो. फाल्यां सांजवेळ अशीच एक तिरंगा यात्रा मडगांव पालिका उद्याना भोंवतणी जातली अशें आयोजकांनी कळीत केलां. भारताच्या स्वातंत्र्य दिसा निमतान हर घर तिरंगा ही मोहीम हातांत घेतल्या आनी काल नावेली हांगा ह्या मोहिमे खाला तिरंगा यात्रा काडली. ह्या यात्रेक थळावे आमदार उल्हास तुयेकार हांणी वांटो घेतिल्लो. आयज ह्या मोहिमे खाला घरा वचून तिरंग्या विशीं जागृताय करपाची मोहीम नावेली वाठारांत सुरू जाली. मडगांव हे निमतान भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यालयांत झेंडो लावन ही मोहीम सुरू केली. ते आदी काल मडगांवच्या विद्यार्थ्यांनी मडगांव पालिका उद्यानाक फेरो मारून जागृती केली.
अशाच तरेच्यो आनीक एक तिरंगा यात्रा फाल्यां सांजवेळा 5 वरांचेर मडगांव उद्याना भोंवतणी काडटले. दक्षिण गोंयांतल्या हेर वाठारांनी हे निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी जावपाच्यो आसात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. पेडणेचे आमदार जी तारोलकार हांणी आयज वट्ट 45 लाडली लक्ष्मी येवजणेच्या लावार्थ्यांक मंजुरी पत्रां भेटयलीं आनी उरिल्लीं रोखडीच 15 दिसां भितर दितले अशें सांगलें. वुमन अँड चायल्ड डेव्हलपमेंटाचे मंत्री श्री विश्वजीत राणे यांच्यानी आयज आमकां 45 महिलांक आमच्या लाडली लक्ष्मी दिल्ली हा. ह्या स्किमी अंडर तांकां सगळ्या महिलांक आपल्या लायफान खंय ना खंय मदत जाता. ताका लागून तशेंच हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे फायनान्स मिनिस्टर आहा आनी तेंच्या लिडरशिपी अंडर हे स्किमी आमच्या स्थानिकांक उपलब्ध जाता, फायदो जाता. आयज आमी 45 महिलांक आयज लाडली लक्ष्मी स्कीम दिल्यात. थोडेशे अजून क्लियर जावपाचे आहात. ते ऑलमोस्ट बाय नेक्स्ट 15 दिसां भितर ते क्लियर जातले. राज्यभरांतल्या प्रमुख उजो आनी आपतकालीन परिस्थिती वेवस्थापीत करपाक उजो पालोवपी आनी आपतकालीन सेवा संचालनालयाचे संचालक नितीन व्ही रायकार हांच्या अनुकरणीय नेतृत्वाची दखल घेत भारत सरकारान 14 ते 20 एप्रील 2025 मजगतीं आयोजीत उजो पालोवपी प्रतिबंधक सप्ता निमतान उजो पालोवपी आनी आपतकालीन सेवा संचालक नितीन रायकार हांकां कांस्य डिस्क पदक आनी प्रशंसापत्र प्रदान करतले. नितीन रायकार 3 जानेवारी 1991 दिसा उजो पालोवपी आनी आपतकालीन सेवा संचालनालयांत सहाय्यक स्टेशन उजो पालोवपी अधिकारी म्हणून कामाक लागले आनी 1998 वर्सा स्टेशन उजो पालोवपी अधिकारी, 2010 वर्सा सहाय्यक विभागीय अधिकारी आनी 2014 वर्सा उपसंचालक उजो पालोवपी सेवा पदाचेर तांकां बडटी मेळिल्ली. तांणी उपअधिकारी अभ्यासक्रम, स्टेशन अधिकारी आनी प्रशिक्षक अभ्यासक्रम आनी विभागीय अधिकारी अभ्यासक्रम हाचे सयत खाशेलें प्रशिक्षण घेतलां आनी तातूंत तांणी भांगरा पदक मेळयलां. ते भायर भारत सरकाराच्या गृह मंत्रालयान प्रायोजीत केल्ल्या ब्रिटनांतल्या मॉरिटन इन मार्श हांगाच्या फायर सर्विसेस कॉलेजींत तांणी खाशेलें प्रशिक्षणूय पुराय केलां. निवृत्त शिक्षक लेगीत सदांकाळ शिक्षकूच उरता आनी तांकां समाज सदांच मान दिता अशें राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी सांगलें. उच्च माध्यमीक प्राचार्य फोरम संघटनेन कुजिरा हांगाच्या डॉ. हेडगेवार उच्च माध्यमीक विद्यालयाच्या परिशद सभाघरांत घडोवन हाडिल्ल्या निवृत्त प्राचार्यांच्या भोवमान कार्यावळीत ते उलयताले. विद्यार्थी आदर्श जावपाक शिक्षकांचें व्हड योगदान आसता आनी हें आदर्शत्व आपल्या विद्यार्थ्यांनी मेळोवचे खातीर प्राचार्यांनी आचार्याची भुमिका निभावची अशें तांणी सांगलें. उच्च माध्यमीक प्राचार्य फोरम संघटनेचे अध्यक्ष उमेश नाईक हांणी येवकाराचे उलोवप केलें. सचिव गोविंदराज देसाय हांणी उपकार मानले. ह्या सुवाळ्या आदीं उच्च माध्यमीक प्राचार्य फोरम संघटनेची नवी समिती वेंचून काडपा खातीर आम सभा जाली. दक्षिण गोंयांतल्या आनी उत्तर गोंयांतल्यान 4-4 अशे 8 वांगडी ह्या समितीचेर बिनविरोध वेंचून आयले. स्वामी विवेकानंद उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे प्राचार्य जुजे गोम्स हांणी वेंचणूक अधिकारी म्हणून काम पळयलें. व्यक्ती खंयची येवजण फायदो वा सेवा दिवपा खातीर आधार स्विकारपी विभागांनी वा संस्थांनी सुरक्षीत QR कोड स्कॅनर वापरून ताची प्रमाणिकता तपासची. QR कोड स्कॅन करून आधार तपासल्यार बनावट आनी फटीच्या धोक्यांतल्यान प्रणालीची राखण करपाक मजत जाता. QR कोड सत्यापन केल्यार मूळ UIDAI चो डेटा रोखडोच उक्तो जाता. आधार ही डिजिटल वळख प्रणाली आसा जी ऑनलायन प्रमाणीकरण तशेंच ऑफलायन सत्यापनाक आदार दिता. दर एका आधार कार्डात, PVC कार्डात वा डावनलोड केल्ल्या आधारात एम्बेड केल्लो आधार सुरक्षीत QR कोड हें एक उपेगी खाशेलेपण. दर वर्सा प्रमाण मिनेझीस ब्रगांझा संस्था पणजींत स्वतंत्र दिसाच्या आदल्या दिसा म्हळ्यार 14 ऑगस्टाक दनपारां 3:30 वरांचेर संस्था मिनेझीस ब्रगांझाच्या परिशद सभाघरांत भोवभाशीय कवी परिशद गोवा पातळीचेर घडोवन हाडल्या. हे परिशदेंत राज्यांतले वेगवेगळे कवी वांटो घेतले. खेळ आनी युवा वेव्हार खात्या वतीन आयोजीत पेडणे तालुका 14 वर्सां चलयांच्या बॅडमिंटन सर्तींत विकास हायस्कूल वेळपी विरनोडा हांणी जैत जोडले. तर 17 वर्साच्या चलयांच्या टेबल टेनीस सर्तींत पेठीवाडा कोरगांवच्या श्री कमलेश्वर हायस्कुलान जैत मेळयलें. पणजी वेळाचेर नोंद केल्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 29.2 डिग्री सेल्सियस तर किमान 24.2 डिग्री सेल्सियस. राज्यांत फुडले 7 दीस कांय वाठारांनी व्हड प्रमाणात पावस पडूं येता आनी वाऱ्याचो वेग 30 ते 40 किलोमीटर वेगान व्हांवतलो. आनी खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री आनी भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डा हांची नवी दिल्लींत भेट घेतली. तिरंगाच्या इतिहासाची म्हायती दिवपी प्रदर्शनाचें आयज पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें. निवृत्त शिक्षक लेगीत सदांकाळ शिक्षकूच उरता अशें राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी म्हळां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.